सो तुम्ही पळयता गोवा ते अक्कलकोट पदयात्रा आमची चालू आसा. गोवा टू अक्कलकोट आमी भायर सरलेले आसा वयपाक. आयज आमचो डे 4 आसा. सो सकाळच्यान आमी व्लॉग करपाक मातसो पावना बिकॉज ह्या सायडीन खूब पावस आसलो. सो ताका लागून मातसो व्लॉग बीन करपाक मेळोंक ना बिकॉज सगळेच सांबाळपाचे पडटाले कपडे बीन सगळे. सो ताका लागून करूंक पावंक ना. मात आतां आमी स्टार्ट केला बिकॉज पावस मातसो रावलेलो आसा. सो आमचो ऑलमोस्ट आतां एक सर्वसाधारण एक 11-12 किलोमीटर पूर्ण झालेले आसा. मातशें नाश्ता खातीर रावल्ले आमी थोडेशे हांगा रावला. आमी मातशे मेन हायवेचेर आसा आजरा हायवेचेर. गाडी आमच्या हांगासर आसा ही पादुका हांगासर आसा दवरलेलो सद्या. आणि आमी आतां नाश्ता बीन केला. आतां परत एकदा भायर सरतले आमी. थोडेशे गेले वारकरी फुडें आतां बिकॉज तांकां मदीं मदींच नाश्ता दिलेलो आसा. आनी 3-4 जाण आमचे फाटीं उरलेले आसा. सो ते येयले काय भायर सरतले. सो आतां एक आमचो हो 4थो दिसाचो आयचो दिसाचो व्हिडिओ तुमकां मेळटलो. सो तुमी व्लॉग आमचे पळयत रावा. मातशें एडिटींग करपाक आनी हे करपाक टायम मेळना. सो व्लॉग तुमकां डेली मेळना. मात सगळेच व्लॉग तुमकां पळोवपाक थोडे थोडे दिसान मेळत रावतले. ताका लागून चॅनलाक सबस्क्रायब करून दवरा. आनी रिल्स तुमकां आमच्या इंस्टाग्रामार पळोवपाक मेळटल्यो. तुमकां स्वामी समर्थाचो ऑफिशियल अकावंट आसा तेजेर पळोवपाक मेळटल्यो. स्वामी समर्थ मठ परिवार राय शिबोली अशा अकावंटाचें नांव आसा इंस्टाग्रामाचेर. सो थंय वचून तुमी फॉलो करून दवरा. सो तुमकां थंयसर रिल्स मेळटल्यो. ओके. हो मातसो एक नजारा पळया तुमी कितें जाला तो. आतां पावस येवपाची शक्यता परत वाडलेली आसा. पावसान मातशे काळे सगळे ढग केलेले आसा. एक निसर्गरम्य वातावरण आसा. तो पळया हे वारकरी फाटी उरलेले ते आतां जस्ट पावलेले आसा. मातसो ब्रेक घेतला तेंच्यांनी. आनी आमचो हो मेन पात्रांव कोलवाळेचो कितें म्हणटा कशी दिसता ही वारी तुमकां? म्हाका वारी खूब बरी दिसली मनानसून. आनी देवाचो जो पावर आहा पळय तो खूब आहा. आनी इतकी ताकद आहा की ती जातलीच आमची कंप्लीट. आतां डिफिकल्टी सद्या कितें येयला? डिफिकल्टी अशें येयल्यात. एक एकट्याची बॉडयेक एक प्रॉब्लेम आसताच. पण म्हाज्या पांयांक फोड येयल्या थंय. आतां ल्हव बरेय जातात. मातशें येताय बी. ताका काय करूं शकना. नॅचरल ते जातले. बरें. सो आमचो हो आसलो रुपेश भाई आनी हे बाकीचे आमचे वारकरी. कॅप्टन आमचो बसलेला. कॅप्टनाची एक बारीकशी मिटींग चल्ला. कितें दाखो? आमी हांगासर लंचाक रावल्ले. सगळ्यांचें जेवण बीन जालेलें आसा. परत एकदां भायर सरता गाडी खातीर. आनी आतां हांव स्वता चलत वयतलो बिकॉज सकाळीं चलोंक नासलो. सो आतां हे पळय सगळ्यांची तयारी जालेली आसा. आनी हो एक आमकां स्वामीन धाडलेलो आसा आमच्या वांगडा सेवक. सर्वसाधारणपणे 4 किलोमीटर हो आमच्या वांगडा चलोन येयल्लो आसा. आतां फुडें खंय मेरेन येता तो पळोवया. आतां चलोन आमची फाटूच सोडिना. आमच्याच वांगडा येता म्हणटा. सो आतां पळोवया कितें येता जाल्यार तो. आनी हांगासले एक असो एक व्यू आसलो हांगासर. पळया पळया आमच्या वांगडा भायर सरलेलो आसा तो येवपाक. हे वारी भायर सरता हे पळया. सो आतां आमी हळू भायर सरता. मेळटा तुमकां रोडार डायरेक्ट. सो वारकरींक हांगासर एक आयस्क्रीम दिता आतां. सोहम खंय दिता तर म्हणजे सोहम आपल्या हातीन दिता. स्पॉन्सर बाय कांचन भाई. आनी आतां हळूहळू वारकरी आपलें प्रस्थान करता. पळया वारकरी सद्या जोमात आसा बिकॉज 2 दिसान संवय जालेली आसा पांयांक. सो आतां नॉन स्टॉप 14 किलोमीटर आमी वयतले फुडें आयस्क्रीमीचो लाभ घेत. सो आमी आतां ऑलमोस्ट एक 10 किलोमीटर कवर केलेले आसा. आनी आतां सादारणपणे 4.3 किलोमिटर्स आमचे उरलेले आसा. सो ते कवर करपाक एक कमीत कमी 1 वर जाय आमकां. सो आतां मातशें जाम पडला. सो मातशें स्पिडूय आमी स्लो केलेली आसा. 1 वरा भितर पावतले आमी. आमचे नायट स्टे आहा थंय पावतले. काल भैरवाचें एक टेम्पल आसा थंय पावतले आमी.
आत्ता जस्ट पालखी पुढे गेला झूम जाता तिथे करून दाखवता पुढे वारकरी चालत आहे बया आणि पालखी हांगाचं आहे बया या कडेन असा देत वारकरी असा आम्ही मातशे फाटी उरला सो काही ब्युटी नॅचरल दाखवत आहे बया ब्युटिफुल नॅचरल हांगातले हो नजारो पळत पळत आमचे अक्कलकोटची वारी सुद्धा एकदम फर्स्ट क्लास जाता सध्या आवानी तनीश असा हांगासर मी दोघ जाण एका स्पिडीन चलता सो तुमी जे कितें व्हिडिओ घालता तेका तुमी चडांत चड लायक शेअर आणि शेअर करपाचें आणि जाता तितले सबस्क्रायबर करा जेणे करून जे कितें आमी व्हिडिओ घालता ते चडांत चड लोकां मेरेन पावतले मदीं मदीं शॉर्ट्स व्हिडिओ आमचे येतल्यो त्यो सुद्दां तुमी पळोवपाच्यो आतां तुमकां हांव डायरेक्ट वचोन कालभैरवाच्या देवळान मेळटा थंय आमी रावतले थंय ती एरिया दाखयता थंय खूब देवळां अशें आयकलां आमी पळोवया थंय वचोन कितें स्थिती आसी सो ह्या व्हिडिओन मातशें रावपाचें डायरेक्ट देवळान मेळटा तुमकां श्री स्वामी समर्थ सो आमी आतां सगळे जाण लोकेशनाचेर पावलेले मात काही कारणां आसता तो रूम आसलो ते आमचे मातशें मेळोंक ना सो आतां दुसऱ्या रुमा कडेन वयता आमी आमच्या वांगडा एक वारकरी एड जाला हो कमीत कमी आमी जितलो चलोंक ना तितलो हो चल्ला 15-16 किलोमिटर आतां चलोन येयलो तो आमच्या वांगडा आता माझा फ्रेंड समजून काय आता काय माहिती कळतो फ्रेंड न्हू म्हणतो म्हणून आज असंच दौरलाय तो बाय हो धांवता तेंच्या फाटल्यान कंटिन्यू चलोन येयला हो एक गडिंग बाजार हो मार्केट सिटी हांगा खंयतरी आमचो रूम आहा ह्या बिल्डिंगेन आतां थंय वयता आमी कसो रूम कितें आहा तें पळोवया आतां भितर गेले का तुमकां रुमाचो एक टूर दिता कसो कितें आहा तें हो ब्लॉग आतां हांव कंटिन्यू करता म्हाजो हो तें उरलेलो कंटिन्यू करपाचो ब्लॉग हांगा प्रत्येकाची मसाज चालू आहा जितेश चिंतता कितें करपाचें तें आतां ही अशी आमकां हॉल मेळला लग्नाचो हॉल हा कपडे बीन हांगा सगळ्यांनी फुकट अशे घातलेले आहा न्हिदपाची तयारी जालेली आसा आमचे आनी सगळे न्हिदलेले आसा सो आतां हांवूय न्हिदता तुमी न्हिजा ह्या ब्लॉगान इतलेच आसले आयचो दिसाचो हो फूल ब्लॉग तुमकां फाल्यां मेळटलो सो एन्जॉय करा गुड नायट